सीएम एक 5 फावट बजेट हे करता सो कितें आसतलें एक लोकां खातीर लोकाभिमुख बजेट आसचो असो भारतीय जनता पार्टीचो प्रयत्न आसा आनी हें सरकार जें आसा केंद्रांतलें सरकार आनी हांगा स्टेटींतलें सरकार एक अनेक येवजणी घेवन लोकां खातीर येता आनी त्यो गरिबां कडेन सकयले स्तरा कडेन पण सगळ्यां कडेन पावोवपाचें आसता ताजो तो प्रयत्न आसता आनी आयज पासून एक म्हाका बरें दिसता की सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराच्या 2012 पासून 2002 पासून एक्चुली त्या वेळार 2000 साला पासून आणि दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेच्या पासून आतां पर्यंत अनेक बऱ्यो बऱ्यो येवजणी ज्यो सामान्य लोकांचो स्तर वयर काडपाक लागून ज्यो केल्ल्यो आसात त्यो आतां पर्यंत सकयल वेवस्थीतपण पर्कुलेट जाल्ल्यो आसा सो म्हणजे तातूंतल्यान आर्थीक खंय तरी कोणाक घर चलोवपाक तांच्या बेजीक निड्सा खातीर गरजेवंतांक आदाराक मेळ्ळ्या त्याच बरोबर बजेट हो आसा तोय बीन गोंय राज्याक प्रगती कडेन व्हरपाचो आसा म्हणजे पूल आसतले कन्वेन्शन सेंटर्स आसतलीं मागीर फ्लायओवर्स आसतले किंवा काही दिल्ले सरकाराचे प्रोजेक्ट आसतले अशें अनेक गजाली जातूंतल्यान स्कुलां कॉलेजीस हॉस्पिटल्स आनी कितें ताजेर आर्थीक तरतूद केल्ली आसता जे आमच्या येणाऱ्या भुरग्यां खातीर आनी तांच्या बरेपणा भविश्या खातीर आप लीडर मोठी हाडलं ऑफिसा कडेन त्यांच्याकडे माफी माग म्हटलं की तुम्ही केजरीवालाचे नाव पिड्यार केलं म्हणतात लिकर स्कॅम तो आता मुक्त झाला सो तुम्ही माफी मागची म्हणता तुम्ही डिफेम इतलं केलं म्हणतात ते ती केस फुडल्या कोर्टांनी वता आनी ताजे नंतर योग्य तो ताजो निर्णय जावपाचो आसा म्हणटकीर ताजेर इतले तातूंत फुगोटी फोडपाची कांयच गरज ना आनी अजुनूय तातूंत लिंक जें आसा पळय न्ही तें लिंक तुमकांय सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा कितें आसा तें सुद्दां गोंयान आयला आनी येदो व्हडलो सोऱ्याचो महापूर वेगळोच हो पयशांचो महापूर घातलो न्ही आनी इतलें सगळें केलें आनी ताजें हें आसा सो अशें न्ही की एका सकले स्तराचे कोर्टान तुका भायर मारलो हाजो अर्थ असो आसना केन्नाच की वेले कोर्टांनी हें तुका अपील करपाक मेळना आनी सरकार अपील करतले अशें ते करतले पळय तें आयलां न्ही सगळ्या न्यूजान आयलां तें हांव सांगता कारण तातूंतले इतले डिक्टेट म्हणजे केन्ना केन्ना कोणी म्हणटात की म्हाका कांय खबर ना म्हणून केन्ना केन्ना कितें उलोवपाक जाय आनी कितें उलोवपाक नाका तें खबर आसपाक जाय लोक आंदोलन करतात मिराबा हांगासर ते परमिशनचे बोर्ड लायला सरकार तातूंत म्हटलें न्ही सरकार तातूंत योग्य ती भुमिका घेवपा सारकें सरकार घेतलीच कारण मुख्यमंत्री तांकां तांचे कोण शिष्टमंडळां वचून मेळटलें आनी तो सगळो कितें प्रोजेक्ट आसा तातूंत अभ्यास करतले. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.